स्कुलाच्या टिचरीक ट्रान्सफर जाल्ल्या कारणान आता ह्या भुरग्यांनी EDEI ऑफिसा मुखारच आतां पाक सुरू केलां, कारण शिक्षणाक लॉस जावचें न्ही हांगाच तांच्योच क्लासी घेवपाक सुरवात केल्या. कावडोंगरी काणकोण सरकारी प्राथमिक शाळेतल्या शिक्षिकेची ट्रान्सफर ऑर्डर फाटी घेवची म्हणून पालक आणि विद्यार्थी थेट EDI ऑफिसान मोर्चा घेऊन गेले. मेले माहिती प्रमाण ह्या शिक्षिकेची अचानक ट्रान्सफर ऑर्डर आयिल्ल्यान पालकांनी ताका विरोध केल्लो. तशेंच जो मेरेन ही ऑर्डर फाटी घेना तो मेरेन भुरग्यांक शाळेत धाडपाना अशी ताकीद तांणी दिल्ली. तीच मागणी घेऊन ते EDI ऑफिसान पावले. ही खबर डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन कडे पावताच ही ट्रान्सफर ऑर्डर फाटी घेवपाची खंय तांणी पालकांक आश्वासन दिलां. सद्याक कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्यान तो लिफ्ट जाताच ही ट्रान्सफर ऑर्डर कॅन्सल करपा विशीं ऑफिशियल ऑर्डर काडटले अशें खंय लोकांक कळीत केलां म्हणून समजता. आमच्या भुरगेपणान आमी स्कुला सुटी मेळ्ळ्या पुरो म्हणटाले, पूण स्कुलाच्या टिचरीक ट्रान्सफर जाल्ल्या कारणान आता ह्या भुरग्यांनी EDEI ऑफिसा मुखारच आतां शिकपाक सुरू केलां, कारण शिक्षणाक लॉस जावचें न्ही अशी तांची म्हणणी आसा आनी ताका लागून ताणें आतां हांगाच तांच्योच क्लासी घेवपाक सुरवात केल्या. खरें म्हणटा जाल्यार ह्या भुरग्यांची तोखणाय जावपाक जाय. आज हिंगा आमी जमले भुरग्यांक घेवन येयले सगळ्यांक आनी आमी हिंगा बसले EDI ऑफिसा मुखार सगळे बसले. कित्याक आमचे जर येदो म्हळ्यार टिचरीचो आमचो ट्रान्सफर तेंचो जायना तेदो म्हळ्यार आमी बसले. सो आमी बसून आहा सद्याक भुरगीं पेरंट्स सगळ्यांक बसून आसा. पूण आमकां अजून कांय कित्याक ते रिपोर्ट सद्याक मेळना. कित्याक उलयला आमी भिंडे साहेबाक आमी कितें हांगा आयला तेन्ना पयलीं आमी तेंच्या ऑफिसरा कडेन उलयलें, बाबा हेची बदली केला तुमी कित्याक लागून केलें, खंयच्या ग्रावंडाचेर केला, हेजी कितें चूक कितें आसली, कितें इन्क्वायरी केला, चवकशी केला, कशें करून तुमी हें केला कोणाचें सांगल्या वरान तुमी आमकां कांयच उत्तर दिलें ना. म्हाका कितें सांगपा जाय ही स्टोरी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. फाटीं जिंतावाडी ही प्रायमरी स्कूल आसा, त्या प्रायमरी स्कुलान फाटल्या आर्ट एंड कल्चरान एक इव्हेंट केल्लो जो आर्ट एंड कल्चरा थ्रू, आनी त्या इव्हेंटाक दिसा स्टेजीचेर ज्या स्कुलाचे पायप्स आसले त्या लोकांनी ते स्टेजी कित्याक लागून स्टेज वाडोवपा खातीर काय कितें करपा खातीर पायप कट केल्ले ते परत तेमी जोडना आसले. तेजी तेणी त्या टिचरीन दखल घेवन तेजो रिपोर्ट आसा तो ह्या EDI ऑफिसान मांडलो आनी ती इतलेंच तेजें कारण आसलें तेणी EDI ऑफिसान सांगलें म्हण त्या म्हणजे त्या लोकांनी तेजी ट्रान्सफर केली. तेणी फाटले म्हळ्यार मागीर म्हायती प्रमाणे आमकां म्हायती मेळ्ळे प्रमाणे ह्या ट्रान्सफरी फाटल्यान आमदाराला हात आसमा आयकला. आमदारांनी आमचो मंत्री जो स्पोर्ट्स आनी आर्ट एंड कल्चरा आसा त्या मंत्र्यान आनी आमदारान फक्त तेज्या आर्ट एंड कल्चरा विरुद्ध कंप्लेन केली म्हण तेजे ट्रान्सफर केल्ली आसा. आनी ह्या ट्रान्सफरीक लागून आज 3 दीस जालीं ह्या शाळेची भुरग्यां त्या स्कुलां वचनात. तेंची मागणी आसा ती पेरंट्साची. तो बरें टिचर जी आमच्या भुरग्यांक बरें करून शिकयताली, जेन्ना पयलीं 6 भुरगीं आसले 6 भुरग्यांक आतां 26 भुरग्यां आतां थंय शिकतात. म्हणजे अश्योच खूब प्रायमरी स्कूल बंद पडटात आनी जे प्रायमरी स्कूल बरे तरेन शिकोवन भुरग्यांची संख्या वाडयता त्या टिचरी आमी ताबडतोब ट्रान्सफर केल्ली आसा. हाजे म्हणल्यार आनीक म्हाका डावट आसा, आतां कित्याक आमच्या आमदाराच्यो स्कुलां आसात ह्यो प्रायमरी स्कूल समज चल्ल्यो जाल्यार तेंची स्कुलां मातसो मार बसता. ताका लागून ह्यो स्कुलां बंद पडपा खातीर ही असली कारस्थाना हे करतात. ताका लागून हो आतां खूब इफेक्ट ह्या स्कुलांत शिकतल्या भुरग्यांक जाल्लो आसा. ताका लागून हांव सांगता जे पळय खातें पळय स्पोर्ट्स हेका आमदारा दिल्लें आसा मंत्री आमगेल्या स्पोर्ट्साचें आनी तेतूंत डेवलॉप करचें इंटरफेर जावचें. तें खातें एज्युकेशनाचें मुख्यमंत्री कडेन आसा त्या हितून डेवलॉप करची न्ही. आनी मुख्यमंत्री हांव परत एक मागणी करता, जे एज्युकेशन आसा पळय तें सारकें सर्वश्रेश्ठ खातें आनी ह्या खात्याक जे भुरग्यां खातीर शिक्षणा खातीर पळय सदांच सपोर्ट मुखार वयता सपोर्ट करता त्या खात्याक खंयच्याय आमदाराक खंयच्याय मंत्र्याक इंटरफेर करपा दिवना. हांगा स्वताचे आपले अस्तित्व दवरपा खातीर आनी आपले दादागिरी मस्ती करून ह्या टिचरांक भंय दाखोवपाचें हांगा चल्लें आसा. हेजे मुखार हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां ह्या आमदारान तेंच्या PAक OSDक तुमी जी दादागिरी ती बंद करात. आज ह्या टिचरी केला फाल्यां दुसरी टिचर केले आमी हे कशें कमोवन घेवपाना. आनी आज पळय आमी आतां आमी हांगा आयले तेन्ना डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाचो डायरेक्टर जिल्ले साहेबान आमकां फोन केल्लो जी पळय ट्रान्सफर जाला ती आमी तुमी आंदोलन मागे घेयात आमी टी विड्रॉल करता म्हणून. आनी आपण मुख्यमंत्री कडेन उलयला मुख्यमंत्र्यान आमी सांगलें म्हणून आपल्याक ही ट्रान्सफर विड्रॉल कर म्हणून. आनी आमी आतां ऑफिशियल तांकां ऑर्डर आयली ना हांगा म्हणजे आमी जो ऑफिशियल ऑर्डर आमी हांगच्यान भायर सरपा ना.
इवन हांगा आतां दनपारची रावचें पडलें जाता, रातची रावचें पडलें जाता, तो पर्यंत ऑफिशियल ऑर्डर येना त्या टिचरीची ज्या मागणे प्रमाणे स्टुडंटाच्या मागणे प्रमाणे पेरंट्सा मागणे प्रमाणे गांवची मागणे त्या प्रमाणे आमी हांगच्यान कशें हालपाचें ना. भुरग्यांक घेवन बसतले भुरग्यांक बसतले आनी भुरग्यांक जेवणा बिवणा उपास भुरगीं उपाशी उरतले. ते जबाबदार भुरगे हांगा स्वताच्या हक्का खातीर येयलात. खऱ्या भुरग्यांक हीं आंदोलनां येवपाक पडपा नाका आसलें. हे आतां आमचे म्हणटात गोंयचे सरकार रामराज्य म्हणटात, रामाले सरकार म्हणटात, पूण आज परिस्थिती पळयात. आज सकाळच्यान ह्या भुरग्यां कडेन अन्न पोटाक कांय ना. सकाळी उठून येयल्ली हांगा गांव कडेन बसी मेळनात. त्या सकाळच्या बसीचेर ह्या भुरग्यांक घेवन हे पेरंट्स येयल्ले आहे. तांकां अकाडेमीक तांकां च्या पसून दिल्ली ना. आनी आज ते भुरग्याले परिस्थिती पळय तुमी मोतोवन पळयात. आतां एक न्हिदपा लागलात. मागीर हेंची प्रकृती कितले केन्ना गंभीर जायत म्हणा. प्रकृती गंभीर जावचे पयलीं ह्या टिचराची ट्रान्सफर आमी सरकारान फाटीं घेवची अशी म्हाजी मागणी आसा. कोवळ्या वयात निवड जाली म्हूण तुमी खूब फाटी न्यूज आयकतात. सचिन तेंडुलकर हाजी भारताक क्रिकेट खेळपाक 16 वर्सांचें सिलेक्शन जाल्लें. तशेंच आमचे चिंतावाडी गांवडोंगरी ह्या भुरग्यांचें सिलेक्शन जालां 6 ते 7 वर्सांच्या वयाचेर उपोशणाक बसपाचें. हाजे सारकें दुर्भाग्य काणकोणाक हाज्या पयलीं आयली ना आनी हाज्या फुडें येवचें न्ही अशें म्हणून लोक मागतात. जी गांवडोंगरी टिचर शिकयताली बरी टिचर पयलींकूय 6 भुरगीं येतालीं. ताजे नंतर ती 26चेर पावपाचो आंकडो तिणें पार केलो आनी खरीच बरी टिचर. आनीक भुरग्यांक ती आवय सारकी शिकयताली आनी भुरग्यांक बरी करताली. पूण कांय कारणाक लागून म्हळ्यार ती खरी उलयली म्हूण तिचें ट्रान्सफर करपाक आयलें आनी ताका लागून पेरंट्स ताळवले आनी ते आयज ADEI ऑफिसा मुखार धोरणाक बसले. ताचे नंतर काणकोणचे काही लिडर आनी तातूंत जना भंडारी हे प्रमुख आशिल्ले आनी हांगा आंदोलन केलें की ताबडतोब जे ट्रान्सफर जालां ते ट्रान्सफर स्टॉप करचें आनी तिका आशिल्ल्या जाग्यार विराजमान करची म्हूण. ताचे नंतर ही खळबळ मारली आनीक एज्युकेशन डायरेक्टरा मेरेन कंप्लेंट पावतरी ताणें तिचें ट्रान्सफर आसा ते फाटीं घेवपाचो निर्णय घेतलो. त्याच बरोबर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी डिसिजन दिलें की तांचे ताबडतोब जे ट्रान्सफर आसा ते कॅन्सल करात म्हूण. आयज आमी काणकोणाक काही लोकांक प्रतिनिधी दिला काही लोकांक निवडून आयल्यात. ते काणकोणचें वायट करपाक न्ही तर काणकोणचें कल्याण करपाक. पूण आमची गंगा उलटी व्हांवपाक लागल्या. काणकोणाक जो अधिकारी बरें काम करता किंवा बरी लोकांक वागणूक दिता त्या अधिकाऱ्यांची ट्रान्सफर केली वता आनी थोडे अधिकारी आसात ते हाजी करतात. तांकां हांगाच 5 वर्सां जावं 10 वर्सां जावं कायम लायफभर नोकरी जावं तांकां हांगाच दवरले वता. हाजें कारण सोदून काडपाची गरज आसा. जर राजा खरी खबर आयकना जाल्यार खरी खबर कोण आयकतलो. आनी काणकोणकारांचें एक दुर्भाग्य आसा की खरी खबरी किंवा खरी कितें गोश्ट मेळपा खातीर कायदेशीर मार्गान मेळना. जो वेळ पर्यंत स्ट्रायक करना, जो वेळ आंदोलन करना, जो वेळ पर्यंत रोडार देवना, जो वेळ पर्यंत रोड हाडना तो पर्यंत काणकोणकारांक न्याय मेळना. हाज्या पयलीं अशें जालें की तुमी जर रिकॉर्ड जर काडून पळय जाल्यार सगळ्यांच्या चड फ्रिडम फायटर जे आसात ते काणकोणा आशिल्ले. म्हळ्यार काणकोणचो इतिहास सांगता जो वेळ पर्यंत स्ट्रायक ना तो पर्यंत तुमकां कायदो मेळचो ना म्हूण. ताका लागून आतां एकूच मार्ग आसा तो स्ट्रायकाचो अशें आतां काणकोणकार उलयतात. त्याच बरोबर काणकोणकार मागतात हायर ऑथॉरिटीन हाज्या फुडें काणकोणकारांचेर जर अन्याय करत जाल्यार आमी स्ट्रायक करूनच अन्याय सोडयतले असो आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.